सांगेच्या साळावले धरणातल्या बॉटॅनिकल गार्डनात सुमार 30 दिसपट्टे वेतनाचेर काम करपी कामगार, जाका टेम्पररी स्टेटस लेबरर्स अशें म्हणटात, तांणी नेमान म्हयन्याचो पगार आनी कायम स्वरुपी रोजगाराची मागणी केल्या. कामगारांच्या म्हणण्या प्रमाण तातूंतले जायते जाण 15 ते 20 वर्सां सावन दिसपट्ट्या वेतनाचेर काम करतात, तरी लेगीत तांची सेवा नियमीत जावंक नाशिल्ल्याची खंत ते उक्तायतात. मजगती सांगेच्या आमदाराची 17 फावटी भेट घेतल्या अशें कर्मचाऱ्यांनी सांगले. ह्या विशयाचेर नदर दवरता आनी हो प्रश्न सोडोवपा खातीर यत्न सुरू आसात अशें आमदार आश्वासन दिता. तशेंच हे कामगार 2 फावटी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां लेगीत मेळ्ळे. तांणी लेगीत तांच्या कागाळींचो विचार करतले अशें आश्वासन दिल्ल्याचें कामगारांनी सांगलें. पूण अजून परिस्थितीत कसलोच बदल जावंक नाशिल्ल्याची खंत तांणी उक्तायली. आयकात तांचे उतफर्के. आमचेर आयज खूब सॅलरी लागून आमचे खूब हें जालें. तेन्ना आमी एक सीएमा एक विचारपाक सोदता की ते आमची कितें जे आमी तुज्या ती फायल पावयली पळय GFDC ती आमची फायल मातशी आमची कितें तरी तुवें हें आमची करचें सॅलरीचें पर मंथ. आनी आमचो जो स्टाफ आसा तो आमचो सगळो पयशे दवरून काणकोणचे दवरून ते सगळे येयल्ले आसा आमी सांग्यान दवरून. तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावन आमी ती मातशी सीएमा कडेन एक आमी एक प्रपोजल घातलो पळय आमी तो आमगे मातसो सीएमा प्रपोजल आमगे पास करून घेवचो. आनी एक डिमांड आसा की ते आमी आतां 25-26 वर्स जाले आमी काम केल्लें आसा. जेन्ना आमकां पर डे आमकां पगार येता, आमकां 2012-13 आमकां TSL जाल्ले तेन्ना आमकां पर डे पगार घालता, आमकां मंथली म्हणटा पगार घालना. आनी एक म्हणल्यार आमचें अशें की आयज जे कोण TSL जाली पळय तांकां आतां मंथली पगार केला आनी आमकां पर डे पगार दवरिला. जेन्ना आमगे सीएमा एक रिक्वेस्ट करता की ते आमची मातशी फायल मातशी आमची पास कर आनी मातशें आमचो प्रपोजल जो घातलो आसता तो मातसो आमचो हें कर. कित्याक आमकां आयज दिसता कितें की आमी जितली वर्सां काडून आमी जर सॅलरी जर आमी तितली घेता आमकां जी आनी आयज TSL जाले पळय तांकां सॅलरी चड आसा. जेन्ना आमी अशें म्हणटा की आमी आयज इतली वर्सां करून आमी TSL जावन 12-13-14 वर्सां TSL जावन आमकां कांयच फायदो ना. कित्याक म्हणल्यार आयज जे TSL जाले ते आयज ते आमच्याक परस चड सॅलरी घेता कित्याक आमी थंयच उरल्या. आमी अशें आयकलां की कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा तांकां सीएमान हें करपाक केला, फिक्स करपाक केल्या. आनी आमी इतली वर्सां TSL जावन आमी 14 वर्सां सुमार जालीं आनी त्यान पयलीं आमी 2002 कामां लागलेले. आतां सगळे 25 वर्सां सुमार जालीं. तरी आसतना आमी TSL बेजीस आसा आमकां फिक्स करचें असो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की सीएमा कडेन. हे आतां आमचे फाटल्यान लेबर आसलेले म्हळ्यार तांकां आतां 10-15 तांकां वर्सां जालीं. ताका लागून तेंगे TSL केले आनी आमकां तशेंच TSL करून तशेंच दवरले ना. आमगे कोणी कांय लक्षांत घेतलें ना, कांय केलें ना. मागीर दुसरी म्हणल्यार तांकां पेमेंट आतां आमी पयलीं जावन 25 वर्सां जावन आतां तेंगेले आतां 15 वर्सांचे तांकां 20,000-25,000 पगार घेतात. नाल्यार आमी इतली 25 वर्सां काडून कितें फायदा? कांयच फायदो ना. अशें म्हणून आमकां ते एका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां ते आतां ओपन करूंक पडलें. जायना सोंसपा रक्ता उदक केलें आमी सामकें काम करता म्हणटना हें आतां आमकां स्टेप घेवपाक पडलो आनी हे सरकारान आमकां कितें तरी बरें करचें आमचें. आतां आमी आसात ते सांग्यार आसात आनी सांग्यार जे डॅमाचे जे बॉटॅनिकल गार्डन जे आसा ह्या गार्डनाचे जे वर्कर्स काम करपी हे डेली वेजीस आसा हांकां खंय तरी आज खूब त्रास जाल्ले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा आमकां परमानंट स्टेटस दिवचो म्हणून. आनी हे जर आमकां जर दिलें ना जाल्यार मुखाल्ले कितें स्टेप घेवपाक जाय हे आमी घेतले म्हूण तेणी सांगले कडेन आसा. तेच बरोबर तेणी अपील केला सीएमाक की मातशी आमची हितूंक नजर घालची, लक्ष दवरचें आनी आमकां परमानंट करून आमकां दिवचें म्हणून. आनी त्याच बरोबर हेणी आपल्याल्यो फायल ज्यो आसात ह्यो कितल्योश्यो मिनिस्टराक दिले कडेन आसात. जो सांग्याचो MLA आसा आनीक मिनिस्टर आसा तेणें तांचें जें खुबशें काम जें आसा हें करून फायल तेंची मूव केले कडेन आसा. म्हणून आतां ही फायल खंय वट्टी म्हण ती कळना. कित्याक हे जे वर्कर्स आसात हे गेली 25 वर्सां 20 ते 25 वर्सां जालीं त्या गार्डनाक काम करतात आनी तांकां आतां जर परमानंट करना जाल्यार कितें. आतां नवे भुरगे आनीक घेवपा लागले कडेन आसा ते
आनीक आमचे कितें तांकां चड पगार आसा आमकां कमी आसा तरी पूण आमकां खंय तरी रेगुलायज करची म्हूण तेणी आज मागले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.